गार्बेज आहे पावता कितले महिने झाले सांगला नक्कीच सांगलं मी त्यांनी नक्कीच सांगला ऑर्डर झाला झाला नाही गेले ऑर्डर संध्याकाळी ते जाणार ते ऑफिस जाणार कशी ऑर्डर जाणार म्हणून हां पण त्यांच्या हातीने पडणार होतं ते कसं झालं सांगणार ते प्रकार कसं इथले पालिकेचे झाले पण बरोबर ऑफिस आज कितें जालें ह्या वर्कर्सांच्या म्युनिसिपालिटीच्या मेन म्हणल्यार काल 2 तारीख 2 नोव्हेंबर आनी तांकां डेली वेजेस म्हण कामाक घेतिल्ले आसा आनी तांची ऑर्डर काल सोंपता आजच्या दिसा काम करपाक तांकां ऑर्डर ना समजला आनी सायड बाय सायड ताणें हेंवूय एलायन केल्लें आहा की तांकां टेम्पररी स्टेटस दिता समजला टेम्पररी स्टेटस दिता म्हणून आनी तांकां सायन बायन घेतले आहा ब्लँक फॉर्माचेर आतां तांकां तेंवूय खबर ना एक्झॅक्टली तांकां कितें टेम्पररी स्टेटस म्हणटा तो कितें म्हळ्यार तांकां कितें सुमार बेनिफीट मेळटले कशें कितें पगार कितलो आहा तेंवूय सुद्दां कांय ना आनी जो सुपरवायझर तांचो आसा ताणें तांकां सांगलां तुमी कामां जॉयन जाता जाल्यार जावा पूण तुमकां ऑर्डर 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान मेळटलें म्हणटा ते आतां 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान ते कामां कशें वचपाक शकता विदावट ऑर्डर समजला फाल कितें जाता तांकां कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता कोण घेना समजला सो हे आनी ते तांकां बाबडा डेली वेजीस ते तितल्याचेरूच येता म्हण तांचे तुमी एडवांटेज घेता इतली आसा 15-20 वर्स काम केल्या उपरांत तुमी तांकां टेम्पररी स्टेटस म्हूण बांदून दवरपाक सोदता सो तें पूण उगड्यार हाडा मडगांवच्या आमदारान डिक्लेअर केल्लें हें जाल्लें तेन्ना 40-42 हजार पगार मेळटलो म्हण त्या बाबड्यार रावल्या हें मेळटलो म्हण ऑर्डर तांकां समजा तिवूय आजून हें जावना आनी वर्स्ट म्हण जाल्यार 14 वर्करांक ऑर्डर काडली फिक्साची फिक्सा ऑर्डर काड उपरांत तांकां परतून एबियन्सान दवरलें आनी ते 4.5 वर्सां कोर्टान पांय दवरले तांणी बेटे हें करून आनी 4th ऑगस्ट तांकां ऑर्डर आयली हायकोर्टाची आज 3 म्हयने जाता तरी पासून तांकां हें रेगुलरायजेशन करून ऑर्डर दिवना आनी आजच्या दिसा तांकांय ऑर्डर ना म्हळ्यार हायकोर्टा ऑर्डर आसून सुद्दां आज तांचे कडेन कांयच ना आज ते म्युनिसिपालिटीचे कोण ते तांकां खबर ना कित्याक तेंची ऑर्डर काल सोंपली सो हे इतले प्रमाणान इनजस्टीस चलता ह्या वर्करांचेर हे सांगपा म्हळ्यार चीफ ऑफिसरान लक्षांत घेवपाक जाय फक्त पॉलिटिशियन सांगता म्हण तुमी हें करप ना आंगार येवपाक शकता केन्नाय दीस इज टोटल डिसरिस्पेक्ट ऑफ हायकोर्ट ऑर्डराचो सामको टोटल डिसरिस्पेक्ट आसा ह्या बार वर्करांचे जांकां ऑर्डर मेळ्ळी आसा हायकोर्टाची आनी हे जे बाबडे दुसरे डेली वेज वर्कर्स आहा गार्बेजीचे हांकां काल ऑर्डर काबार जाली ते स्वता ब्रेक म्हण दितात आनी सांगपा म्हळ्यार इवन ब्रेक दिसाक तांकां कामां लायता ते वयता कामाक आनी एक दुसरो प्रश्न तांचो येयल्लो आहा गेल्ल्या म्हयन्याक तांकां 31 डेज आसा ऑक्टोबराचे तेजे भायर 3 हॉलिडे आहले 2 ऑक्टोबर गांधी जयंती दसरा जेन्ना आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर बाब रवी नायक एक्सपायर जाल्लो ती पब्लीक हॉलिडे आनीक दिवाळीची पब्लीक हॉलिडे हे 3 दिसांकूय काम केल्लें आहा सो इन एडिशन केल्लें आहा एक्स्ट्रा पेमेंट मेळपाक जाय आशिल्लो पूण आज तांकां सांगून येता की फक्त 26 दिसां पगार मेळटलो म्हण तुमकां आनी उरले त्या दीस नेक्स्ट म्हयन्या एडजस्ट जातले हें काम समजना कांयच सो त्या खातीर तेमी एक रिप्रेजेंटेशन केल्लें आहा वर्करांनी सायन मारून की आमकां हें क्लॅरिफिकेशन जाय एक म्हणटा आमी जेन्ना 31 डेज प्लस 3 डेज एक्स्ट्रा काम केल्लें आहा तो पगार कित्याक आमकां मेळना आनी दुसरें म्हणल्यार ऑर्डर जी सोंपल्या ती ऑर्डर आमकां केन्ना मेळटली काय म्हण तेमी क्लॅरिफिकेशन मागिल्लें आसा एंट्री दितले आमी समजलें इतलें हें करप ना कित्याक एक आमी मडगांवकारांक एक सांगपाक सोदतात हे जे वर्कर इतले त्रास काडून घाणीन काम करतात आमी जेन्ना क्रिसमस मनयतात दोदल बिबे खाता हे बाबडे गार्बेजींग सायडार आमी जेन्ना ईद मनयतात शेव कुर्मा खातात हे गार्बेजीन काम करतात दिवाळी मनयता गणेश चतुर्थी मनयता फोव खाता तेन्ना हे गार्बेज करता म्हणजे तांकां कसलीच हॉलिडे आसना
आनी आमची गार्बेज केन्नाच लिफ्ट जायनासतना उरना हांकां लागून आनी हे इतली सर्वीस दिवन तांकां हे भाशेन स्टेप मारलेली ट्रिटमेंट दिवप हें सारकें ना. आमी तांकां आश्वासन दिल्लें आसा भीम शक्ती संघटन ह्या ऑर्गनायजेशना अंडर आमी तांकां फूल सपोर्ट करतले खंयच्याच पाटलीचे जावं कित्याक हो अन्याय कित्याक जाता कित्याक ते बारीक लोक म्हणून त्या खातीर हांकां अन्याय जाता आनी कोण जाल्यार तांकां रोखडें हें जाता. आज कावन्सिलां आमी पळयतात कावन्सिलाक आपल्या भुरग्यांक हें सेक्युअर करपाक कितें करपाक रेडी आसा ते आनी हांचें फ्युचर ना हांगा फ्युचर ना. हें कशें कितलेशे आमी वर्कर पळयल्ले आसा एम्प्लॉईज पळयल्ले आसा काम करनासतना पगार घेता आनी हे बाबडे स्लॉग करतात नांव घेना पूण कोणा खबर आसा तेणी आपले कोशेसार हात घालून हें करचें आनी चेअरपर्सन आनी चीफ ऑफिसरानूय हाजे कोशेसार हात घालचे आनी सांगचें की अशें जाता वो ना तें. पण आतां हे वर्कर्स कामां वयतले काय कितें तेंचे कडेन ऑर्डर ना सो ते म्हणटा आमी ऑर्डर नासतना आमी कामां वचपाक शकना आनी सुपरवायझरानूय सांगिल्लें आसा की एक दिसा ब्रेक आसतलो म्हण तुमकां सो एटलिस्ट फाल्यां पूण ऑर्डर मेळटली जाल्यार पळोवपाक जाय. पूण सुपरवायझराकूय कांय हें ना गॅरंटी ना 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान मेळटलो म्हणटा ऑर्डर सो 1 म्हयन्या 2 म्हयन्यान तेमच्यान रावपाक जायना कोण तरी तांकां कितें तें क्लॅरिफाय करपाक जाय सो ताका लागून इन रायटींग ते म्युन्सिपालिटीआर सबमीट करतले. फ्रायडे जाली मरे ऑर्डर काय काल फ्रायडे फोन करून सांगता ऑर्डर जाली म्हणायची डीएमएन ऑर्डर फ्रायडे जाली मरे ऑर्डर जालें मरे हेजे पयलीं तेंच्यांनी काम केलें ना रे हेजे पयलीं तुमी ते डिस्कस करूं येवना सांगलें हांव म्हाका अर्जंट तुमी कामां वचना रे कोण रोहीत खंय गेलो ए रोहीत सगळे वर्कर्स म्हणटा की ऑर्डर ना म्हणून गाडयेचेर चडना. म्युन्सिपालिटीची परंपरा आसा हेजे पयलीं ऑर्डर गव्हर्मेंटाचो प्रोसेस आसता आज ना फाल्यां एक दीस ऑर्डर एक दीस फाल्यां डिले जाता हाजो अर्थ ना अशें की कोणें तांकां भडकयलें आनी कामां येना तेन्ना हांव सगळें ऑफिशियली नोट करतलो. हांवें शुक्राराक सकाळीं डीएमएक फोन केल्लो ऑर्डर फायनान्शियल एप्रुवलान ऑर्डर रेडी आहा तांकां ब्रेक बी कांय दिवपाचें ना तें ऑलरेडी तांकां टेम्पररी स्टेटस लायला म्हूण सांगिल्लें तांकां ब्रेक बी कांय दिवपाची गरज ना आनी आतां तांकां ब्रेक दिवपाची गरज ना कळ्ळें अशें म्हाका डीएमएन सांगलें जेन्ना डीएमए म्हाका सांगता पळय हांवें ऑलरेडी सगळ्या ऑफिसरांक इन्स्टिगेट केलें रोहिताकय सांगिल्लें अब्दुलाकय पर्सनली हांवें फोन केल्लो कळ्ळें न्ही. कोण मस्ती कामगार मस्ती करता पळय ताची गय केल्ली वचची ना आनी कोण ताका इन्स्टिगेट करता पळय तांचीय गय केल्ली वचची ना. आमी सिन्सियरली काम करता हांव वॉर्न करता सगळ्यांक कळ्ळें तें सगळें जातलें कोणाकी जावपाचें सगळें जातलें. कोण मस्ती करता पळय वर्कर तेंची कोणाक गय डीएमएन क्लियर कट इन्स्ट्रक्शन दिल्ले कडेन आसा कोण लेबर मस्ती करता तांचें नांव नोट करप कितें करपाचें आमी पळयतात. चेअरपर्सन सांगून गेला की धमकी दिवन गेला एक्चुअली ह्या गरीब वर्करांक की आमी एक्शन घेतलें म्हणून. एक्शन कशें घेवपाक शकता तूं जेन्ना तांकां ऑर्डरूच दिवपाक शकना. तूं फ्रायडे ऑर्डर जाली म्हणटा जाल्यार एक वॉट्सॅपार सुद्दां तुगे सुपरवायझराक दाखय धाड म्हूण सांग ऑफिसांतल्यान आनी तांकां दाखोवन दी आनी ते वचपाक रेडी आसा. हेका आज रोड गँग म्हण आसा गार्डनांतल्यान रोड गँग वयता ते कित्याक कामां ना आज ते सगळे कोण येयले ना कामाक. इनफॅक्ट तांकां सुपरवायझरान सांगलां कामां येनाक म्हूण. सो हे दोन कायद कशें जाता थंय सुपरवायझर स्वता सांगता तुमचें ऑर्डर ना तुमकां कामां येनाका. एक वर्कर थिंगा रोडार ना रोड गँगान कामां गेला आनी हांकां कित्याक प्रेशरायज करपाक सोदता तूं खोटी सांगून जाय जाल्यार. ताका आमी तोय प्रश्न केलो की हायकोर्टा ऑर्डर जे घेवन आसा तेंची ऑर्डर काबार जाल्ल्या तुवें तांकां रेगुलर ऑर्डर दिवपाक जाल्ली तिवूय दिवना. आज तांकां डेली वेजीस ऑर्डरूय काबार जाल्ली आहा जाल्यार तें कित्याक क्लॅरिफाय करना तूं. तें उलोवपा नाका म्हणटा आपणाक हें कितें आमी कंटेम घातलेच तांकां हेल्प करताले आमी कंटेम पिटिशन घालपाक आनी मागीर चीफ ऑफिसरान फेस करून दिते कित्याक दीस इज टोटल इनजस्टीस. हे बारीक समाजा लोक म्हणटा तुमी हें करपाक सोदता फायदो घेवपाक सोदता एवरी टायम. परंपरा आहा म्हणटा परंपरा ती परंपरा आनी आजची परंपरा एक जायना. आज तूं जेन्ना टेम्पररी स्टेटस जालें म्हूण सांगता तूं आनी तांकां ब्रेक दिवपाक गरज ना म्हणटा जाल्यार सुपरवायझर कित्याक सांगता तांकां ब्रेक आसा म्हण तुमकां कोणा फोट मारपाक सोदता तुमी ह्या गरीब हांकां फोटोवन काम करून घेवपाक सोदता तुमी.